डे आम्ही सेलिब्रेट करतात आणि सगळे लोकांक जशें नंदान सांगलां नियाजीन सांगलां ते भाशेन आमी इशू वांटपा येयले सगळे. तशेंच आयज एनवायरमेंट डे म्हणल्यार वास्कोन तुमी पयलां आसतलें कितली बुरशेंपण जालें. कचरोच न्हू, ही मायनींग हाडून बर्थ नंबर 11 ती सारको घट्टी कार्गो हाडून बर्थ नंबर 11 आख्खे वास्कोकारांक सारके बुरशे ते जेवणांनी वयता. तशेंच कोडसो आतां कितली वर्सां जालीं आमी कोडश्या लागून बोब मारताय. कितली आमची पब्लीक हियरींग जाली, कांय आवाज केन्ना कोणूच. जाल्यार आमी मागताय हे सरकारा कडेन जोरी तर तुमी देखून हो एनवायरमेंट डे सेलिब्रेट करताय जाल्यार हेजेर मातशें लक्ष घालाय. हे जो पळय कोडसी येता जावं एमपीटीन आनी तशेंच दोरयेन आमी नुस्तें मारूंक वयताय. आयज दोरयान चोयल्यार कचरो कितलो जाला, पोतयो झाडां सोड्यार. हांवें म्हाज्या दोळ्यान चोयलां सोड्यार जे भाशेन कचरो ते डंप कोत्ताय तो कचरो सगलो दोरयान देंवता. हेजेरूय कांय एक्शन ना. त्या कचऱ्याचो मात वास. तशेंच आयज वास्कोन आमी चोयलां, आमी हारेवड्यार रावन हे तिनूय वाड्यांचेर आख्खो कचरो हाडून तिनूय वाड्यांचेर घालताय. एक पिशेंडोंगरेर डंप कोत्ताय, दुसरो तिलक मैदाना कडेन. दोनूय सायडीन, एक सायडीन रबील तें ऑफिसां थिंगा आनी दुसरे सायडीन थिंगा. आमचो लोक क्रिस्तांव जेन्ना मिसा वयता सकाळचो हेजेर कांयच एक्शन जायना. कितली लोकांनी बोब मारून सांगलें, कितली जाणांनी. वास्कोचो MLA हूंय आहा. हो कचरो आमच्या हॉड्ड्यार हाडून गायला आमच्या हारेवाड्या लोकांचेर. जाल्यार आमी मागताय जोरी तर तूं आयचो हो दीस तर सेलिब्रेट करता जाल्यार पयलीं हो कचरो आहा तो जाग्यार घाल, नाजाल्यार कित तरी कर तेजें. कित्याक वास सोसूं जायना. आनी कोडश्याचेर म्हणटा ते भाशेन कोडसो आयज पासून बंद जायना. आतां तेणी डॉल्फिनाचेर स्टार्ट केला. काल पयर एक बोट हाडून डॉल्फिनाचेर काडलो. तो कचरो तो धुल्लो हूंय येतलो सगल्याच्या घरान वास्कोच्या. हर एक शॉपाचेर, हर एक धंद्याचेर, फ्रुटाचेर म्हण नाका, नुस्त्याचेर म्हण नाका, सगल्याचेर येवन बसता आनी तो आमच्या पोटान वयता. जाल्यार म्हाका दिसता हें जें पळय कोण तर हेजेर इनिशिएटीव घेयना तेणें आनी हो दीस मनोवपाचो न्हू म्हाका जाल्यार दिसता. आनी म्हाकाच न्हू सगळे वास्कोकारांक दिसता. जाल्यार पयलें तें बंद कराय आनी मागीर हें सेलिब्रेशन कराय. देव बरें. वर्ल्ड एनवायरमेंट डे एवरी इयर आमी हो एनवायरमेंट डे सेलिब्रेट आनी साजरो करतात. साजरो कित्याक करतात, जे भशेन गोंयान हांव म्हणूंक शकता डिस्ट्रक्शन, लँड डिस्ट्रक्शन, ट्री डिस्ट्रक्शन, झाडां कापून उडयल्लीं जाता, न्हंयो पाड घातलेल्यो जातात. ताका लागून खंय तरी हें अवेरनेस व्हेरी इम्पॉर्टंट. जे भशेन आमच्या ब्लॉक प्रेजिडेंटान सांगलां आनी हो प्रोग्राम घडोवन हाडला खंय तरी हो वास्को खातीर खूब गरजेचो आसा. खुबश्यो हांव म्हणटा आमचे वेटलँड तेंच्यांनी ब्लॉक करून उडयल्ले आसा. खुबश्यो बिचीस घाण केलेल्यो आसा. ताका लागून एनवायरमेंटा दिसा हो अवेरनेस हाडपाक व्हेरी इम्पॉर्टंट. प्रत्येक लोक, प्रत्येक डिपार्टमेंट, म्युनिसिपालिटी आपलें काम आपल्या पर्यंत करतात. पूण प्रत्येक नागरिकाची जबाबदारी आसता की आतां आमी मुद्दामून हांगासर स्टार्ट केला. कित्याक केलां की हे फीश मार्केट हांगासरल्यान जी कॅरी बॅग्स वयता तीच खंय तरी ड्रेनेज ब्लॉक करतात, खंय तरी जनावरां खातात आनी ताका लागून आमी ही रिसायकल बॅग्स वेजिटेबल्स मार्केटांत आनी फीश मार्केटांत डिस्ट्रिब्यूट करूंक येयला. हो प्रोसेस असोच कंटिन्यू उरतलो. हांवें हे कोण डिस्ट्रिब्यूट करता बॅग्स तांकांय आमी कॉन्टेक्ट केलेले आसा आनी म्हाका दिसता वास्को भरान 3 म्हयन्या भितर असली बॅग्सां सगळ्याक अवेलेबल जातली आनी सवाय कमी रेटीन जातली अशी आमी वास्को खातीर एक इनिशिएटीव घेतला. आनी हांव मागतां वास्कोकारां कडेन की जी बॅग्स अवेलेबल आसा ती असली बॅग्स आनी जाता जाल्यार घरा कडल्यान घेवन येवन
बॅग्स यूज करची आनी आमचे वास्को एक बरें एनवायरमेंट फ्री म्हटल्यार डिस्ट्रक्शन फ्री अशें करून बरें वातावरण जाय सारकें आमचे कडल्यान आमी बारीक बारीक एफर्ट्स घातल्यार खंय तरी आमी थंय करूंक शकता. देव बरें करूं. आणि आता आमकां कळलं आसतलें एनवायरमेंट इज सो इम्पॉर्टंट. तुमी पळयलं आसतलें जी हीट आहा हे दिसान जे गरम जाता केन्ना लायफान जावना. फर्स्ट टायम इतलो गरम जावपा लागला की म्हाका दिसता सगळे घरान आतां एसी जाय. आनी कित्याक इतलें गरम जावपा लागला इज बिकॉज ऑफ दीस अनलिमिटेड कन्स्ट्रक्शन जे चालू आहा. 800, 1000, 2000 फ्लॅट. पयलीं 10-20 फ्लॅट आसपाचे, 50 आसपाचे मॅक्झिमम. आतां इतले फ्लॅट एक एक कॉम्प्लेक्स. आमकां सद्या जे आहा तांकां उदक ना, लायट ना. निवळे पळय, मांगुरेल पळय उदक ना. 2-2 वरां उदक येता. आनी हाव दे कमींग वीथ मोर बीग प्रोजेक्ट्स ऑफ लायक झरी, बिर्ला एन ऑल 800, 1000 आनी युनी फ्लॅट येवपा लागला. सो वी शूड स्टॉप ऑल दीस बीग बीग प्रोजेक्ट्स. बारीक प्रोजेक्ट दवरपाचे आनी जे कन्वर्जन जाला ऑफ ऑल दीस लँड एंड ऑल फील्ड द कन्वर्जन जाला. होपफुली 2027 once the Congress comes back into power, which it will come, then all this conversion we will cancel all these conversions and save the environment. And today is a very important day. Thank you. आयज वर्ल्ड एनवायरमेंट डे आणि त्याच्या निमतान इनफॅक्ट वास्को काँग्रेस ब्लॉक कमिटीचे आमचे आयज एक ड्रायव्ह आहलो अवेरनेस ड्रायव्ह. कित्याक काय म्हणल्यार एनवायरमेंट कसो वाचोवचो आनी पब्लिकली आमी एज गोवन्स कितें कितें करचें तेजेर आमी आतां तांकां अवेरनेस एक दिवपा खातीर जमलेले आसा. आमकां सगळ्यांक खबरूच आसतली की गोंय राज्याच्या आमच्या गव्हर्मेंटान एकूय कांय सोडूंक ना अशें. म्हणल्यार आमची शेतां जावं, आमचे दोंगर जावं, आमचे न्हंयो जावं, गांव जावं, कांयच उरूंक ना. आतां म्हाका दिसता टायम येयल्लो आसा की आमचे गोंयकारांनीच आपआपली रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन कसो एनवायरमेंट राखचो तेजेर आमी तांकां अवेरनेस दिवपाक म्हणून जमलेले आसा. हितून खुबश्यो गजाल्यो आसा ज्यो करपाक जाता इंडिविज्युअली, जे आमी आमचे बारीकशे पर्सनल एक डेली हॅबिट्सान मातशें चेंज केले जाल्यार हें आमकां आमच्या एनवायरमेंटान कसो बरो इम्पॅक्ट पडटलो तेच सांगपा खातीर आमी आयज हांगा जमलेले आसा. कशें आसा जे म्युन्सिपाल्टीचे रेजुलेशन करून काम इम्प्लिमेंट करपाचें आसता पळय तें प्रत्येक इंडिविज्युअलाचेरूय आसता. सेग्रिगेशन प्रॉपर करून दिवपाक हें घरांतल्यांचेंय काम आसता की प्रत्येक ओनर, फ्लॅट ओनर, घर ओनर, बंगलो ओनर तेंचें आसता. आनी म्हाका दिसता जे आमचे सुपरवायझर आसा म्युन्सिपाल्टीन आनी जे कावन्सिलर चडशे हांव म्हणटा 90% कावन्सिलर हे इनिशिएट करून प्रत्येक वॉर्डान सेग्रिगेट करून हो वयतात. हांव म्हणटा की फूल आमचें वास्को हें ना पूण खंय तरी 20% उरलां तें आमी खंय तरी कमी करपाक जाय आनी 0%चेर हाडपाक जाय.